आम्ही 1 महिना पयलीं लोकांक सांगलेले की हे आमचे दाबोली टू बिर्ला म्हणजे MS कॉलेजी पर्यंत जो फ्लायओव्हर चलता हो आमकां घातक आसा आनी दाबोली एअरपोर्ट जो आसा तो बंद जावपाची सगळी तयारी करता अशें आमी तुमकां सांगलेले। कोर्टान जेन्ना 7 माळ्याची बिल्डींग कमला प्रसाद यादवाचे 7 माळ्याची बिल्डींग मोडटा म्हणून ह्या लोकांनी चिखली पंचायतींसून 3-3 मिटराची जी गरिबाची घरां आसा त्यांच्या विरुद्ध आवाज कोण काडपाचो ना अशी घरां कोर्टाक दाखयली, तांकां नोटीस दिली आनी कोर्टाक दाखयली। आपले घर वाचोवपाक त्या मिनिस्टरान आनी त्या कमलान आपले घर वाचोवपाक गरिबांची 3-3 मिटराची घरां मोडपाक लायले आनी आपले 7 माळ्याची बिल्डींग 2017 पळय मोडपाक सांगलेले कोर्टान आज पर्यंत मोडूंक ना। आज पर्यंत म्हणून आनी तेकाच लागून ते कायमचे तेजे घर उरचे हेकाच लागून तो फ्लायओव्हर हाडला। फ्लायओव्हर हाडला कमला प्रसाद यादवाची बिल्डिंगे वाचोवपाक तेका वाचोवपाक मिनिस्टराचो पयसो ब्लॅकाचो आसा तो त्या बिल्डिंगेक लायला म्हणून तो वाचोवपाक आनी गरिबाची घरां मोडून दाबोली एअरपोर्ट काडटले, सगळे काम हांगा बंद करतले, अख्खे सावथ गोवाचे पाड घालतले। तुमकां सांगता हांव परत एकदां। आनी काल म्हाका कॅप्टन विराटोन MP जो आमचो आसा तेणें आमकां फोन केलो आनी सांगलें तारा मॅडम ऑलरेडी हायकोर्टान तेंचें काम स्टॉप केलां म्हणून। बरी गजाल, अभिनंदन। जेणे कोर्टान केस घातल्या तेजें हांव अभिनंदन करता कित्याक 1 म्हयनो पयलीं जेन्ना हांव हायवे रोडाच्या डायरेक्टरा कडेन गेलें तो म्हाका मेळनासलेलो, 2-3 फावटी गेले ताका मेळोंक ना। ताका विचारलें हांवें हायवे रोडाचें काम इतलें कशें फास्ट चल्लां? तो म्हणटा सरकाराचें काम 3 मिटरां घरां वाचोवपाची न्हू, गरिबाची घरां वाचोवपाची न्हू, त्या सरपंचाचें घर वाचोवपाचें, मागीर वोटींग कोणाचें घेतले? कोणाचें वोटींग घेतले? आज हांव सावथाचे हेका लागून सावथ गोवाच्या लोकांक सांगता वेवसाय सगळो बंद, हॉटेल जावं टॅक्सी जावं तुमचे बारीक बारीक जो बी धंदोचो सगळो बंद। हे फक्त तेंच्यांनी ह्या मिनिस्टर लोकांनी मोपा सगळे कॅसिनो बिसिनो चालू करपा म्हणजे एअरपोर्टासून देंव भायर सर सगळे पयशे उडाय तूं वच, तांकां दुसऱ्यांचे कांय पडोंक वचना। आपलो भुरग्यांचो वेवसाय आनी आपलो वेवसाय वाडोवपाक लागून हे सगळे नाटकां केल्लीं आसा। हांव परत आनी परत सांगता दाबोली एअरपोर्ट 27 बंद करपाची ही नाटकां ह्या लोकांची चल्लेली आसा। वेवस्थीत तुमी चिता। काल कॅप्टनानूय तेच सांगलां, हांवूय तेच सांगता। हांवें 1 म्हयनो पयलीं सांगलेलो तुमी चिता मोपाचे लोकांचे शेतकारांचे अजून जमिनीचे पयशे दिवंक ना, झाडां मोडली, काजी मोडली, सगळे तेंचे काबार केले, तांकां अजून कांय दिवंक ना। वर्सां कितलीं जालीं अजून तांकां 1 रुपया मेळोंक ना। हे सरकार जे आसा लोकांच्या पोटार बुलडोजर भोंवडोवपाचें काम करता आनी घराचेर बुलडोजर भोंवडोवचें करता, तेंची घरां तशींच उरता। दिशाभूल करपाक गरिबांची घर दाखयता आनी ह्या चोरांची घरां तशींच दवरलेली आहा। परत आनी परत सांगता हांव हो जो फ्लायओव्हर आसा पयलीं पळया खांबे काडल्या 15 मिटर, खांबे 15 मिटर जाल्या उपरांत तेजे वयर 15 मिटर लायटीचे खांबे, 30 मिटर जेन्ना एअरपोर्टाक जेन्ना प्लॅन देंवतात तांकां ती सगळी अडचण नाका जाल्या हेंच्यांनी ही 30 मिटर कशी उबी केली? कशी उबी केली हेचो एकूच अर्थ आहा कमलाची 30 मिटराची उंची 30-40 मिटराची उंची जाल्या तिजी बिल्डींग वाचोवपाक लागून गरिबांची घर मोडून कोर्टाक पिशान काडला, तेंचे मिसगायड केला कोर्टाक आनी ही करून बाकीच्या लोकांक पिशान काडटा। म्हणून हांवें 1.5 म्हयनो पयलीं 4 तारखेक हांवें व्हिडिओ घातलेलो, पळयात म्हाजो मुद्दम। त्या व्हिडिओचेर हांवें कंपल्सरी व्हिडिओ दाखयल्या रस्त्या वयली सगळी कामां कशी चल्ल्या ती, खांबे कितले उंच केल्या ते, हे सगळ्या लोकांक पिशान काडपाचें काम। लोक हो जागृत जाया आनी तुमची आनी आमची सगळ्यांची घरां वाचोवपाचो प्रयत्न करा आनी आमचे जे अन्न पाणीचो प्रश्न आहा तो मिटोवंक दिवं नाका। देव बरें करूं।